माझे नाव अद्वैत नाईक आणि हांव शांतिने देवाडा वयलो. हांवें आतां लालबागचो राजा गेला हांगा आनी सायडीक सगळे पेपराचे यूज केला आनी प्लास्टीक बीन कांयच यूज करूंक ना आनी सगळे साफ यूज केला कार्डबोर्ड आनी सगळे ताळे बीन यूज करून हांवें डेकोरेशन केला आनी म्हाका सगळे म्हाजे कजन आनी भावांनी हेल्प करून मातशें मातशें दाखयलां आनी हे सगळें म्हाका करपाक खूब 2 दीस लागले आनी गणपतीक हांवें भांगरांनी मातशें सजोवन घेतला मुर्ती काराकडच्यान आनी काय ना. ती कसली ती कितें यूज केल्या लाकडां? लाकडांनी सुटली पडलेली लाकडां ती एकठांय करून दिली जाल्यार ते आमचे एकदम जुने घर 100 वर्सां पयलींचें घर आनी म्हाजें वय आसा सद्या 63 वर्सां. तेन्ना पासून आमचे गणपती हांगासर वाडवडिलांचे पुजीत आसा आनी हे आमच्या भुरग्यांनी केव कशी केल्ली आसा सगळे मास्टर अद्वैत नायकान. आनी हे गणपती पासून 100 वर्सां जाली क्रॉस. ह्या गणपतीक 100 वर्सां जास्तीच जाली. आमच्या गोंयच्या लोकांक आनी तशेंच पणजेच्या लोकांक आमच्या सांत्रेर चवथीची उर्मित परबी दिता. अशेंच लोकांचे चवथ बरे वर्साक म्हणत असो कोणाचा 1.5 दीस गणपती आसता, कोणाचा 5 दीस आसता, कोणाचा 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस आनी 21 दीस. हांव घड्याळ आयकडे मागता सगळ्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक जनतेचे आमच्या भारताच्या लोकांक सूख शांती आरोग्य आयुश्य सगळ्यांक बरें लागून देवा कडेन घड्याळ आयकडे मागता इतकी विनंती करता. तशेंच आमचे आसा पणजे आमदार, तशेंच आमचे मेयर किंवा डिप्युटी मेयर, तशेंच आमचे स्टाफ आसा CCPचे तांकां सगळ्यां कडेन घड्याळ आयकडे मागता. सगळ्या डिपार्टमेंटां कडेन तांकां सगळ्यांक आरोग्य आयुश्य आनी तशीच लोकांची बरी कामां करपाक तांकां शक्ती तांकां देवा कडेन मागता.